नमस्कार येवकार. सध्या आमी आसात बोरी गांवांतल्या बोरयेच्या पुलार. हो पूल फोंडा आनी मडगांव मार्गांतल्या बोरी लोटली ह्या दोन्ही गांवांक जोडटा. ह्या पुला व्यतिरिक्त दुसरो रस्तो नाशिल्ल्या कारणान हांगासरल्यान अदीक प्रमाणान वाहतूक सुरू आसता. बरीच वर्सां जालीं ह्या पुलाच्या रस्त्याचें दुरुस्ती बांदकाम रखडलेलें आमी पळयता. दर फावटी वयल्या वयर डागडुजी रिपेर वर्क केल्लो वता. ह्या रस्त्याची वयली परत खरडपट्टी करून काडल्या उपरांत टू व्हिलरांक खूब त्रास सोंसचे पडले. कांय वेळार तर ल्हानसान अपघातूय घडपाक लागले, कारण खरडपट्टी केल्ल्या रस्त्याचेर टू व्हिलर टायर घसरपाक लागले. म्हणूनच बेगीच्या बेगीन हें उर्वरीत काम कंप्लीट करपा खातीर PWD खात्यान नेट दिवन 8 फेब्रुवारीक रातपाळीक काम करून हो रस्तो डांबरीकरण करून तयार करतले अशें कळयलां. गेलो म्हयनोभर ह्या रस्त्याच्या कामांक सुरवात जाल्ली आसा, पूण चड प्रमाणान धांवपी टू व्हिलर, फोर व्हिलर तशेंच मालवाहू अवजड वाहनांच्या येरादारीक लागून पुराय तरेन काम चालू दवरपाक शक्य जालें ना. आनी म्हणूनच गोंय येरादारी खात्यान येता ते 8 फेब्रुवारीक सांजेच्या 8 वरां सावन ते 9 फेब्रुवारी सकाळीं 8 वरां मेरेन कंप्लीट ट्रान्सपोर्टेशन येरादारी बंद दवरून हें काम उरकून काडटले अशें जाहीर केलां. लोकांनी हांकां सहकार्य करून त्या दिसाच्या रातचें आपलें काम अन्य मार्गान करून हांकां तेंको दिवचो, कारण ह्या कामाची ह्या पुलाक अतिशय गरज आसा. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.